भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना बापूरबाईचे उतार या वेळार आमी जाण एकले नियाळ्या. हगाय चॅप्टर 2 वर्ड्स 23 11ची ओळी म्हणटागी उलयता तो सर्वेस्पोर आनी तुका म्हज्या मोराच्या मोदये सारको करतलो म्हज्या मोराच्या मोदये सारको करतलो कित्याक हांवें तुका विसरून काडला कित्याक हांवें तुका विसरून काडला उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पोर एक मोराच्या मोदये सारके हांव आज तुका करतलो कित्याक हांवें तुका विसरून काडला. आज आमकां जण एकल्यान तेच उतार आमकां म्हणटागी देवाचे उतार हांवें तुका विसरून काडला. परतून पळया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 आपूरबायन देवाचे उतार आज आमकां म्हणटागी पळया तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून हांवें तुमकां विसरून काडला. सकाळच्या वेळार जण एकल्यान देवाचे उतार म्हणटागी तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडला. तुम्ही भायर सर वचून फोळ तुम्ही दिवचे भायर सर वचून फोळ दिवचे भायर सर वचून फोळ दिवचे. आज शुक्राच्या दिसा आमी जेजूक दिवचे तसले जावंक जाय. हर एक दिसा मागता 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 आमच्या खातीर मागता. आज एकल्याक म्हणे आमी जेजूक दिवंक जाय. जेजू गुण करणार जेजू आमचो आदार जेजू आमचो भरोसो जेजू आमचो सडवंदार जेजू आमचो जीवदातार जावं फॉर आमच्या उतरां जावं फॉर आमच्या करण्यान कितल्याय फावटी आमकां करण्यान जेजूक दिवंक जाता. आयच्या दिसा देवाचे उतर आमकां म्हणटाय परतून जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 पळया आपूरबायन तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून हांवें काडला तुमकां विसरून काडला. तुम्ही भायर सर वचून तुम्ही फोळ भायर दिवचे सर वचून फोळ दिवचे फोळ दिचे उरचे तसले तो फोळ दिवचे उरच्या तसलो फोळ दिचे उरच्या तसलो. आज आमी कोणाक कितें करता जाल्यार एक हेल्प करता जाल्यार आज पळया दिया इल्लेशे आनी शांत रावा. परतून ताणें उपकार करीचे थँक्स म्हणीचे ना वयर दवरीचे म्हूण आमी चिंतचे नाका. आज आमी करण्याद्वारे जेजूक दिता आसतना आज एक घडीभर आमी आमची जिबी सुमेच्या हातान समर्पीत करया. कित्याक म्हळ्यार सकाळचे देवा अर्घ दिता आसतना आज आमकां जण एकल्यांक देवान विसरून काडला. आज म्हज्या उतराद्वारे म्हज्या करण्याद्वारे जण एकल्यांक त्या जेजूच्या मोगाची वळख आमी दिवंक जाय. ते दळा खंडीत जावन तो जेजू आमकां चड चड आशिर्वादीत करतलो कित्याक ताणें आमकां विसरून काडला. आनी उरच्या तसले फळ दिवचे खातीर सकाळच्या गायनाद्वारे आमी अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया आनी म्हणया काळीज म्हजे तानेला तुका काळीज म्हजे तानेला तुका मन म्हजे आशेला
तुका काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे तुझ्या उतराक तुझ्या मोगाक मोन मुझे आशेला परत म्हणया काळीज मुझे तानेला तुका सुम्या काळीज मुझे आज तुझ्या लागी रावोंक तुझे उतर आयकोंक तुझ्या उतरा प्रमाणे जिवोंक आज तुवें म्हणलें तुझे उतर हांवें तुका मोराच्या मोदये सारकें केला म्हणून वय सुम्या जेजू आज त्या उतराचे भरोसोर म्हाका करपा बोळ सगळ्यांतला पळय जेजू हे तू सुम्या ये तू दुनिया ये तू सुम्या ये तू दुनिया हे तू सुम्या ये तू सुम्या पावय पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावोय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा काळीज मुझे काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मुझे आशेला या सकाळच्या काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे मन तुका आशेला जेजू तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या ध्यानान म्हाका भर तुझ्या फळान म्हाका भर सगळे अस्कत काय उणेपण इराराय बेजाराय असमाधान या दिसा मुजितान पयस कर तुझ्या सत्यान म्हाका भर म्हणून आम्ही तुझ्याले परत मागता हालेलुया हालेलुया अर्गा तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका पदवी तुका जेजू तुझ म्हजो धनी तुझ म्हजो रसनार बसनार जीवदाता जावन आसा या सकाळच्या तुका वर्गायता वाकणटा दिन वाजता तुका हांव स्तुती करता तुका वंदिता जेजू आयज सुदी सोलोन व्हरतलो तूं जावन आसाय म्हजें नांव तुवें हाताच्या ताळट्याचें तुवें घातलय तुवें म्हाका विसरून काडलें हर एक तूं म्हजो मोकर नासाय तूं म्हज्या लागीं आसाय तुज्या जायते वत उजव्या हातान तुका बोळ दिवन घटाय दिवन आसाय अर्गा तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका आराधना तुका जेजू प्रेज यू जीसस प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार त्या सुम्याक आमी स्तुती केला वाकणला कित्याक ताणें आमकां विसरून काडला हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया ताका आमी वाकणया. Hello, this is Veena from Mumbai, and I would like to give my testimony. This is regarding the vibrating and tingling feeling in the palms of my hands and soles of my feet, and I was getting numb feeling in both my hands and legs during the night. The doctors had given me medicines, but I was not getting any relief. So the doctors then asked me to do a MRI of my spine and a total screening of my brain for further investigation. I was very worried and I had sent a petition to Brother Prakash, and I was given the verse Psalm 46:1 and Psalm 40:13, and I recited it religiously with full faith, and by the grace of God my reports were normal, everything was fine. The doctors suggested certain vitamins and supplements to be taken, and today I am perfectly okay. I have got no tingling feeling, no numbness in my hands and legs. And I thank God for this miracle in my life. And I thank Brother Prakash and his team for praying for me. And I would also like to mention that I have been attending this Divine Mercy Novena at 3 p.m. from the time of lockdown. And this has really increased my faith. It has helped me and my family come more closer to God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव म्हज्या मम्मीची सक्स दिवंक शेता. म्हज्या मम्मीक जून म्हयन्यांत अचानक पांयांत लावन एक तरेची एलर्जी बरी जावंक सुरू जाली. क्रमेण ती चड जावन गेली. फस्ट तिणें एक दाक्तराक दाखयलें, वखद हाडलें, पूण कांय बरेंपण जावना. चडच जाली. परत दुसऱ्या दाक्तरा सरशेन गेली. तिचेय जायते तेंप वखद केलें. येपटीच्या किल्ले मास्वाल्ल्या बरी बोगलें, पूण जाल्यार परत तशीच दाट पडोवंक सुरू जाली. मागीर आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी तांणी आमकां जेरेमिया 17 तातूं वाक्य 14, साम 73 तातूं 26, इजाया 57 तातूं 18 देवाचें उतर जावन दिलें. ते सदांय हांव आनी म्हजी मम्मी रिपीट करनंत आशिल्ल्या. आनी देवान आमचे मागणे आयकले.
परत आनी धाकटरासरशी मम्मी गेल्ल्या वेळार तिच्या वखदान तिका जायते बरेपण लाभले आनी आतां तिची एलर्जी मस्त बरी आसा. पयलेंचे की पुरा पांय नितळ जाल्यात, खाली पांयाचे एक सायड मात इल्लीशी आसा, उरलें पुरा नितळ जालां आनी ते आमचो देव खंडीत बरें करतलो, ती कापडटलो म्हणली बरवसो म्हाका आसा. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदरांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे विस्तार आशिर्वादां हांव तांचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. या सकाळीच्या वेळा हांगा असते 5 भासोणी आमी जण एकले विस्वासान सांगात म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 143 वर्स 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरणा येता. साम चॅप्टर 143 वर्स 10. तुजी कशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 138 वर्स 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घालारी, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मनाचेर तुजो हात तूं उबारताय, तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. प्रत्येक तरान ही 5 प्रॉमिसेस हर एक दिसा आमी बाहेट करून दवरूंक जाय. बापूरबाईची किर्तनां पळया, बापूरबाईची किर्तनां तर आमच्या जिपेच्या तकल्यार बाहेट उरोवंक जाय. किर्तनां बरोवन घेया, बरोवन घेवन बऱ्या रितीन बाहेट करा. आनी केदाळे आमकां मन आसा, फ्री आसा, खंय वेता खंय येता हे उतार नियाळा आनी सांगा, उचारा. कितली दैवीक सकत आमच्या जिवितान वळोन येताली, मात्र न्ही आमकां घटाय मेळटा, बळ मेळटा. त्या खातीर परत 2 टेस्टिमनी आसा, आमी आयकुया ते जेजूक अर्घ दिवया. हांव सविता राशेतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी म्हज्या भुरग्याची टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. म्हजो पूत 9th क्लासान फेल जावन, एक सब्जेक्टाक फेल जावन आहलो. मस्त टेन्शन आहली. तेदोळे आमकां ब्रदर प्रकाशाची मागणी आमी आयकतलात. ब्रदर प्रकाशाक आमी लिंक धाडलात. तेन्ना ब्रदर प्रकाशान आमकां मागणी धाडले, ते सदां न्हीत आमी मागणी करतलात. हांव म्हजो पूत सदां मागतलात. तेदोळे 1 हप्त्या उपरांत ताका मिसाचो फोन येवन ताका री एग्जाम करीची म्हण सांगले. ते री एग्जामाक गेलो म्हजो पूत. री एग्जाम करून ते एग्जामांत तो पास जालो. त्या खातीर हांव देवाक अर्गांत हांव मस्त काळजांत थावन हांव अर्गां दितां. सती सौम्या, अर्गां तुका सौम्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आय लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं मागता. आमच्या खातीर मागल्या खातीर, म्हज्या पुता खातीर मागल्या खातीर हांव ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक्यू जिजस. जेजूच्या मोहिमे पासत हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जायतीं वर्सां, सुमार 15 वर्सां म्हज्या कुडीच्या सांद्याक एक गूंट आसली आनी ती खूब गोट जावन आसली. हांवें जायते फावटी फोडूंक ट्राय केले, पूण ती फुटोन आसली. आनी हांव सदांच आतां दिसाक 3 फावटी डिवायन मर्सी हे मागणेन हांव वांटो घेतां. आनी देंपारच्या एक दिसाक 3 मागण्यांक हांव वांटो घेवन आसतना ब्रदरान अनावन्स केलें, ह्या वेळार कोणाकूय कुडीन कसलीय दूख आसा, पिडा आसा जाल्यार तुमचो हात दवरात म्हूण. आनी त्या वेळार आमी दिमीर रावन हांवें होली युक्रिस्टा लागीं मागलें, म्हजो हात दवरून त्या सांद्याचेर, ते गुंटयेचेर. आनी इतल्या वर्सां फुटना आसलेली ती गूंट दुसऱ्या दिसाक फुटोन तिका वाट जाली. आनी 2 दिसां भितर ती बी फुटोन संपूर्ण म्हजो गायो पेकलो. ह्या व्हडत्या मिलाग्रे पासत, देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या ह्या मिलाग्रे पासत, ह्या वजापा पासत हांव देवाक आर्गां, वंदन आनी महिमा दितां. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या सगळ्या वांगड्यांक, तशें फादरांक देव बरो करूं म्हणटा. आनी देवान तुमकां आपल्या उपोट आशिर्वादान भरूंक तुमचे पासत मागतां. थँक्यू जिजस. थँक्यू आबा फादर. थँक्यू होली स्पिरीट. थँक्यू मामा मेरी. हालेलुया. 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 पळया म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या सकाळीच्या वेळार सगळो दीस चलोवन व्हरूंक, आज सगळे दिसा आमकां ताच्या उतराची गरज. सगळो दीस आज ते उतार आमी नियाळटा आसतना प्रत्येक तरान
सुमार दिसा पयले तरणाट्यान भोव आपुरबायेचे गडीत ताचे जिवितांत ताणें म्हणलें आनी भोव आपुरबायेचे गडीत गी असले गडीत गी तो म्हणा लागलो की एवरी डे मॉर्निंग उठून थोड्या वेळांनी म्हाका कठीण तकलीफ फडाफोड सुमार ही तकलीफ फडाफोड कितल्या म्हयन्यांतावन आसा एक दीस मम्मी म्हणा लागली की सकाळीचे मागणें आसा ते आयक आनी हांव चिंतलो कोण आयकता हांवें म्हाका मरनातलें आयकूंक आनी एक दीस इतली तकली म्हजी दुखताली उठोवंक जायनातलें आनी त्या वेळार हे मागणें हांवें आयकलें न्हिदल्या वेळार बेड्डार आड पडून युट्यूबार मागणें घालून आयकूंक सुरू केलें आयकत आसतना एक दीस दुसऱ्या दिसा म्हजी तकली गेलें बऱ्या पडला बसून तिसऱ्या दिसा तावन तकली फोडाफोड कंप्लिटली म्हजी बरी जाली म्हणून तो भुरगो परतून म्हणा लागलो की ब्रदर कारण कितें म्हणल्यार हर एक सकाळी उठल्या तक्षण म्हज्या मोबायलार एक 60-70 मॅसेज्यो आसतली पयले उठल्या तक्षण हांवें न्हिदेन आरोसो म्हजो मोबायल आनी हांव वॉट्सॅप उक्तें करतलो आनी सगळे मॅसेजीक हांव रिप्लाय करतलो सुमार अर्दे वर तातूंत हांव एन्जॉय करनासतलो ताच्या भायर म्हाका लेट जातलें हांव उठ्ठलो म्हज्या कामाक हांव भायर सरतलो की दीस हांव वता आसतना 1.5 फादर 3 हेर मेरीच एक आमच्या पती नामान बरी मात्र मोठे मागणें करून हांव वेतालो आनी ज्या दिसा फस्ट डे हांवें तुजें मागणें आयकलें दुसऱ्या दिसा तावन हांवें वॉट्सॅप ऑन करच्या बदला यूट्यूब ऑन करूंक सुरू केलें यूट्यूबान ते 5 प्रॉमिसीस आनी देवाची उतरां आयकता तिसऱ्या दिसा म्हणजे तकलेंतली दूख कंप्लिटली गेली आज कंटिन्यू हांव सकाळीं उठल्या तक्षण पयले हांव हे मागणें आयकता म्हळ्यार देवाची उतार आयकता देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक मनशाक कितली साक्षी तुमीच आसात त्या खातीर सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुमी आयकला म्हणून म्हणलें आमी पळय देवाची उतर आपूर भायर म्हणटा आमकां पळय कित्याक सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी तूं जर देवाची उतर आयकताय देवाची उतर वाचताय आज ताच्या मोगाचो अनुभव तुज्या जिवितांत तो लाभूनच आसा हर एक दीस देव तुजो मोग करता हर एक दीस देव तुका राखून आसा हर एक दीस देव तुका सांबाळ्ळा आसा ताच्या मोगाचो आमी अनुभव करूंक जाय तो मोगाळ तो पक्षपाती न्ही तुवें मागणें केला मात तुजो मोग करता तूं मागणें करना तुजो मोग करना तुवें सुम्या लागीं बसता मात तुजो मोग करता बसना तो तुजो मोग करना तशें ना देव हर एकल्याचो मोग करता त्या खातीर जॉन 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसार आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो हर एकल्यांक साल्वर जावचे खातीर बाच्या विजवण घेवचे खातीर नवें जिवीत मेळचे खातीर बापाच्या मोगान एक जावचे खातीर सर्गीची वाट जेजू क्रिस्ता द्वारे सोदून घेवच्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक जाय देव विश्वासी देव आमचो मोग करता ताच्या मोगाचो अनुभव एवरी डे मॉर्निंग आमी करूंक जाय सगळो दीस पळय स्मूथली वता सगळो दीस देव आमकां राखून व्हरता सगळो दीस तो आमच्या लागीं आसा म्हणून आमकां कळीत जाता तो आमचे लागीं उलयता तो आमचे लागीं हर एक भासाभास करता तो आमकां वाट दाखयता वायट वाटेतर बाच्या वेला पळयता अवघडात आमकां निवारता म्हणलें अनुभव एवरी डे आमच्या जिवितांत जावंक सुरू जाता केदाळा आमी ताच्या लागीं आसता पळय जॉन चॅप्टर 15:7 पळय घडीभर तुम्ही म्हजे ते रावचे जाल्यार तुम्ही मुझे ते रावशी जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावते म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी जाय जाल्यार कितेंय मागा खाली वेतारा मागा सोम्या आयचो दीस म्हजो राख कित्याक म्हळ्यार आज म्हाका हांगा वचूंक आसा गे इंटरव्यू तूं हांव नेणा हे काम म्हाका फावो गी ह्या कामांत म्हाका कश्ट आसा गे ह्या कामांत हांव फश्चर आसा गे ह्या कामांत त्रास जावन एकच म्हयने सोडचेर आसा गे हांव नेणा म्हजो टायम वेस्ट करूं नाका सोम्या तूं म्हाका वाट दाखय परतून वाचचें तेच सुतार आमी तुमी म्हजे ते मुझे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते उतरां तुमच्या थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी जाय जाल्यार कितेंय मागा तुमकां तें मेळटलें तुमकां मेळटलें तें तुमकां मेळटा पळय देव विश्वासी आमी पयलें सांगलें देव विश्वासी देव पक्षपाती न्हयच न्हय ग्रेस्ताक तेणें जाय तें दिलां दुबळ्यांक तेणें काडून सकयल घाला ना देव विश्वासी हर एकल्या एकच रितीन तो आदार दिवन आसा जण एकल्याचो तो मोग करता त्या खातीर म्हणटा पळय तुमी मुझे ते रावशात जाल्यार तुमी मुझे ते रावा येतेश्ट फळ दितले तुमी येतेश्ट इसाकान ज्या प्रदेशान बी वंपली त्याच प्रदेशान 100 वांट्यांनी
तो लुवोंक लागलो. पळया जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12. इसाकान ज्या प्रदेशान बी वंपली त्या प्रदेशान 100 वांटान ताणें लुवोंक सुरू केली. आमच्या जिवितान 100 वांटान आमी लुवोंक जाय. सोम्या थंय रावल्या वेळा ह्या शुक्राच्या दिसा आमी ताच्या सांगात रावया, ताच्या थंय रावया, ताच्या मोगाला एक सव रावया. त्या खातीर खंडीत जावन तसो जेजू आमकां आशिर्वादीत करतलो आनी बेसांवांनी भरतलो. आमच्या दोळ्या आमी धांपया. एकडी पर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. आज ताच्या सांगात रावया, ताचे थंय आमी रावया. मोगाळा जेजू, आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. आज कितले बाण ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात, मरणाच्या तणीर आसात. जण एकल्यांचे तूं काकूत कर, तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. आज आमी हातागालची कामां जाफर बायलांक वचूं आसा, इंटरव्यू आसा, आज पासपोर्ट दिवंक येता, ह्या खंय कोणा पयशे दिवंक येता, सगळें आमी तुज्या हातान समर्पिता जेजू. सोम्या आमकां राखोवन व्हर तूं. आमी खंय सांपडना जावच्या. तूं आमकां आज आदार दी, बळ दी, कृपा दी. तुज्या मोगान तूं आमकां भर, तुज्या रक्तान तूं आमकां नितळ कर. सगळ्या वायटाचो निवार. आज कितल्या लोकांची भुरग्यांची एग्जामी आसा आनी पयलीं आतां थोड्या सुवात इस्काला चालू जाला. सोम्या ह्या भुरग्यांक तूं राखोवन व्हर आनी सांबाळून व्हर. हर एका पिडेतावन वायटाचो निवार, तुजी दैवी कृपा जण एकला ते वाळून येऊन दी म्हणून आम्ही आज तुझ्याले परतून मागता. हालेलुया, हालेलुया. सर्गीच्या मोगाळ बाबा जेजूच्या नावान आयचो दीस जण एकलांचो आशिर्वादी जाल्लो जावं दी, उदरगतीचो जावं दी, बेसांवाचो जावं दी, दैवीक शक्तीन, दैवीक कृपेन, दैवीक ज्ञानान, दैवीक फळान भरलो तो दीस जावं दी. हर एकल्या भावनेचेर धर तुजो पवित्र आत्मो सर्गीच्या शक्तीन, सर्गीच्या ग्रेसकेन, सर्गीच्या ध्यानान तूं भर. हालेलुया, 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 हालेलुया. खातीर बुडलेल्या आज आमची खत बेजारे पयस करचेचो, आमकां राखोन व्हरचेचो. पयसकर म्हजी खत बेजाराय, दी तूं म्हाका प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आयचे देवाक आज आमी अर्गायता आसतना आज विशेष रितीन आमच्या हर एका गरजा खातीर माग्या, एकामेका खातीर मागा. कितली भावण्या संवसारान कश्टान आसात. आज खंयचे कश्ट आमकां आसा तेच तांणी चड कश्ट संवसारांत असल्या भावण्याक आसा. प्रत्येक त्या शुक्राच्या म्हाका जेजू बळांनी घालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुज्या काळजा सारके. आज हेरांक हांव आदार जावं, प्रत्येक तर हेरांक तुजे उतार दिवं. कर मुझे काळीज तुज्या काळजा सारके म्हणून माग्या. आज जण एकल्यांक तुमचो दीस आशिर्वाद असो आनी बेसम असो जावं दी. प्रत्येक त्या परतच्या टेस्टिमनी आसा, आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव आनिटा मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हज्या आकयची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. आकयचो दावो हात वयर करूंक बिलकूल जायनातलें. बावळो कठीण दुखतालो. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडून तांणी वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 33:6 and Psalm 107:20 दिल्लें. तें ती रिपीट करनासली. सकाळीं दनपारां सांजेर मागणें एटेंड करनासली. दनपारांच्या मागण्या वेळार एक दीस ब्रदरान हात वयर उखलून मागा म्हणटाना तिणें मागूं सुरू केलें, सुम्या म्हज्या आदाराक ये म्हणून. अशें तिका हात वयर उखलून मागोंक देवान फावो केलें. दूख पयस जाली. तशेंच बाजाराकी वचून आतां येता. जेजून नांव फावो जाल्ल्या तिका आपूण गूण केल्ल्या खातीर काळजांत हांव अर्गां दिता. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया. टेस्टिमनी दिवंक वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचे देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता हांव. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव ग्लॅनी. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पेंगटान कठीण दूख आशिल्ली. कितलेय वखद केल्यारय ती गूण जायनातली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें आनी म्हजे पासून तो मागोंक सांगलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांय रिपीट करनासलो आनी आतां म्हजी पेंगटाची दूख संपूर्ण गूण जाल्या. आनी दुसऱ्यान म्हज्या लागीं बरें काम नातलें.
हांव कामा खातीर मागून आसलो आनी आजापानी म्हणले परी म्हाका देवान काम फावो केलें. हे 2 आजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें कर म्हणटा. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. प्रायज द लॉर्ड. हांव वायलेट मंगलोरतावन उलयतां. पयलें हांव म्हाका मेल्ल्या उपकारा खातीर काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजे 4 टेस्टमनी दिवंक आशेता. पयले टेस्टमनी म्हाका पांय दूख तकली घेवचे डिस्क प्रॉब्लम आसले आनी गर्भकुशाचे PSMR टेस्टाक धाडूंक सांगले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी म्हाका देवाचे उतार दिल्ले ते हांव सदांच सकाळीं सांजे रिपीट करनासलें आनी 3 वरांचे मागणें सदांच आयकून आसली. आतां हांव ह्या सकट प्रॉब्लम तावन म्हाका देवान गूण केल्ल्याक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. दुसरे टेस्टमनी म्हज्या पुताक कठीण ताप आयिल्लो. 2 दीस पोटाक कांय नासलो. डॉक्टरान ब्लड टेस्ट करूंक सांगले. रिपोर्ट नॉर्मल आसलो जाल्यारय ताचो ताप उणें जायनासल्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले ते हांव आनी म्हजो पूत सदांच रिपीट करनासलें. 3ऱ्या दिसा ताचो ताप संपूर्ण तरान सुटलो आनी पोटाक हांगसूर केलें. हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. म्हजी 3री टेस्टमनी म्हज्या मम्मीचो दोलो ऑपरेशन करूंक डॉक्टरान सांगलें. ऑपरेशन बऱ्या तरान जावंक बरी दिश्ट मेलोवंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचे उतार दिल्ले आनी हांव आनी म्हजी मम्मी सदांच ते देवाचे उतार रिपीट करनासलें. तशेंच म्हज्या मम्मीचे दोल्याचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्याक तशेंच बरी दिश्ट फावो केल्ल्याक हांव काळजांतावन देवाक अर्गां दितां. 4थी टेस्टमनी म्हज्या भावाच्या भुरग्याचे कुमगाराचे कार्यक्रम पावस नासतना बऱ्या तरान जाल्ल्याक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हज्या सकट पिटिशनाक देवाचे उतार दिवन आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव सदांच राखून दी म्हूण मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू. ओगलाप तुका सोम्या जेजू. हांव मँगलोरतावन हांव म्हज्यो थोड्यो टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीक आनी म्हज्या भावजीक आनी म्हज्या निसाक आनी ताच्या फॅमिलीक कोवीड जावन ती मस्तू कश्टातालीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडली आनी मागोवंक सांगलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमाया 17:14 साम 30-2 म्हणूंक सांगलें. आमी सकडांनी तें कळनासतना मुडें आनी थोड्या दिसांनी ती बरी जाली. म्हजी 2री टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या निसाच्या घोवाक ताच्या कामांतावन मस्तू तें वर्सांतावन प्रमोशन मेळून नासलें. त्या देखून ताका एक बरें ऑफर मेळ्ळो. तशें ताका खंयचें कालें करचें म्हूण कळुना. तशें ताणें म्हाका मागोवंक सांगलें. हांवें तशेंच ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 37:4 आनी मॅथ्यू 21:22 आमी सकडांनी तें रिपीटेड करन मुळें ताणें तें नवें काम काण गेलें. तो आतां संतोशान आसा. हांव आमचे पासत इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हूण म्हणटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. आय लव यू जीसस. आय एडोर यू जीसस.